अरे खंय गेल्लो? बाजारात मिठाई हाडपाक गेल्लो. बाजारात मिठाई हाडपाक? वजन आनी मापाचेर लक्ष दिल्ले मरे? वजन आनी माप कित्याक पळोवपाय तर ते? लक्ष दिवंक जाय तर. आमी पळोवंक जाय दुकानदार वजन आनी माप विभागा वरवीं पडताळिल्ली तागडी आनी वजनाचो उपयोग करता म्हणून. तशेंच जर तो इलेक्ट्रॉनिक तागडी वापरता जाल्यार जोखचे पयलीं ताजेर 0 म्हणल्यार 0 आसपाक जाय. आनी जेन्ना मिठाई घेता तेन्ना बॉक्स आनी मिठाईचें वजन एक जावंक फावना. आनी जर दुकानदार ह्या तरेन वजन करना जाल्यार कितें? फावो ते वजन आनी मापा खातीर सरकारान ठरयिल्ले नेम पाळना जाल्यार ताजेर कागाळ जावं येता. हय गे, तुज्या मुंड्यान वजन आसा. आपल्या अधिकाराबद्दल जाणून घेयात. पुराय म्हायती आणि तक्रार रजिस्टर करपा खातीर गोंय सरकाराच्या डिपार्टमेंट ऑफ लीगल मेट्रोलॉजीच्या क्विक रिस्पॉन्स नंबर 9403301977 वा www.consumerhelpline.gov.in हाजेर संपर्क करचो.